कोशाक आपणालो आदिसान विरोध आनी हांव निर्णयाचेर ठाम आसा. कोशाक लागून चड करून मुरगांवच्या लोकांक त्रास जाता. कोशा विरोधात हांव म्हज्या लोकां वांगडा आसतलो. प्रदुशणाचेर आळाबंद हाडपा खातीर JMW कडेन डोम घालात अशी मागणी केल्या आनी डोम घालिना तो मेरेन कोसो हाताळणी करपाक वाडोवपाक दिवचे ना म्हूण मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर उलयले. आमकां कोशाचें प्रदुशण वाडिल्लें नाका, प्रदुशणाचेर नियंत्रण हाडात आनी मागीरच कोशाची हाताळणी वाडयात, हेंच आपणालें मत म्हूण आमदार मुखार उलयले. मुरगांव लाडली लक्ष्मी मंजुरी पत्रां दिवपाच्या कार्यावळी वेळार आमदार पत्रकारां कडेन उलयले. कोल पोल्युशनाक जो हांव पयलींसून विरोध करीत येयलेलो आसा आजून पर्यंत हांव विरोध करतलो. कित्याक हो कोल पोल्युशन कोण खाता? आमचे मुरगांवचे लोक खाता, स्पेशली सडा, जेटी, देस्तेरू, बोगदा हे एरियेचे लोक खाता. सो आमकां हो कोल पोल्युशन नाका. हो कोल पोल्युशन फक्त आमच्या मुरमगांव न्हू, हो टोटल वारो येयलो काय वास्को वयता अप टू कोर्तालीं पर्यंत आनी तेवटेन दोना पावल पर्यंत सुद्दां वयता. सो हो कितें आसा म्हणपाक शकना की मुरमगांव सगळ्यांक इफेक्ट जाता. हांव जाणा हांवें JSW लोकांक आफयलेले, तेंच्या सगळ्या कंपनीचे मॅनेजमेंटाक आफयलेलो, तेंच्यांनी येवन म्हाजे कडेन भासाभासूय केल्लेली आसा आनी तेंकां हांवें सांगलेलें आसा की कोल पोल्युशन तुमी कंट्रोलान दवरचें पडटलें. कित्याक कोल पोल्युशनाक जर वाडलो जाल्यार आमी तुमकां कशें ओगी रावपा ना. आनी अजूनय हांव सांगता की आमी कशें ओगी रावपा ना जर कोल पोल्युशन तेंच्यांनी वाडयलें जाल्यार. आयज तुमी सांगतात अशें जें तेंच्यांनी किपींग वाडोवन घेतलेलें आसा, बट तेजेर बाबतीन सुद्दां हांव JSW कडेन उलयलेलो आसा. तेंकां सांगलेलें आसा तुमी जर वाडयता आनी जर पोल्युशन तुमी कंट्रोल करता जाल्यार आमकां बाबा ऑब्जेक्शन ना. तेज्या लागून तुमी डोम घालपाची गरज आसा आनी डोम घालपाक लागून तुमकां थंय इनिशिएटिव्ह घेवची पडटली. तेंचो इतलोच प्रॉब्लम जाल्लो आसा की म्हाका दिसता तेंच्या 24 तेंकां जी लीज दिल्लेली एग्रीमेंट आसा तो तेंचो एक्सपायर जाता दिसता 25 इयर्साचो काय 30 इयर्साचो. सो तेज्या लागून ते लीज एग्रीमेंट रिन्यू करपाक लागून ते रावलेले आसा. तो रिन्यू जाल्या उपरांत तेंच्यांनी एश्युरंस दिल्लेले आसा की बाबा ते डोम घालतले म्हणून. आनी ते डोम घालनासतना जर ते ऑपरेशन करपाक सोदता न्हू जाल्यार हे आमी जावपाक दिवपा ना. कित्याक आमकां गव्हर्मेंटान सुद्दां एश्युरंस दिल्लेलो आसलेलो, इन द हाऊस CMान सांगलेले आसलेले आमी आनी एक कॅपेसिटी आसा ती कोलाची वाडोवपा ना म्हणून. सो म्हाका लोकांक कोणाक भिवपाची गरज ना, कित्याक थंयसर जो आसा पळय तोच चलतलो, ताका वाडोवपाक दिवपा ना. वाडयता जाल्यार तांकां डोम घालपाची गरज आसा. पळय आयज हांवें स्पेशली 0 hours हो इश्यू रेज केलेलो असेंब्लीन आनी स्पेशली जेन्ना कॉलिंग अटेन्शन येयलें, कॉलिंग अटेन्शन आसलेलें हे पिल्यान जो उजो लागला तेजेर आसलेलें. आनी जेन्ना म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिसली कितें बाबा आमचो असोच एक टायम बॉमाचेर जे आमचे मुरमगांवचे लोक रावता, सो तेज्या लागून तो विशय हांवें त्या दीस थंयसर मांडलो आनी तेजो बेनिफीट घेवन हांवें सांगलें की आमचे अमोनिया टँक जी आसा फाल्यां एक कसलो जर इन्सिडंट जालो ताका खंयसर एक बाय चान्स उजो लागलो जाल्यार तो जो अमोनिया टँक आसा तो आमच्या डेन्सली पॉप्युलेटेड एरियेन आसा. म्हणजे तुमी जाणा जेटी, सो वयर सड्याचेर जेटी सेंट्रलाक आनी बोगदा, म्हणल्यार हो आख्खो मुरमगांव कॉन्स्टन्सीक इफेक्ट जाता तो जाता तो वास्को सिटीनूय इफेक्ट जातलो. म्हणल्यार एक सगळे आख्ख्या मुरमगांव तालुकाक हो इफेक्ट जावंक शकता. सो हो जो अमोनिया टँक आसा तो जी आसा आनी हेजी जे ओनर्स आसा जे जुवारी एग्रो कॅमिकल लिमिटेड तेंचे आसा आनी MPD भितर आसा, थंयसर आमकां सिव्हिलियन्सांक ते वयपाक मेळना. थंयसर जो मॉक ड्रील केन्ना जाता तेन्ना सगळ्या लोकांक तुमी अवेरनेस दिता की बाबा मॉक ड्रील जावपाचो आसा असो असो हे करता. आयज पर्यंत आमी केन्ना थंय मॉक ड्रील आयकलेले ना. 10 वर्सां जाली म्हाका दिसता थंयसर मॉक ड्रील जालेलो ना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.